म्हाका कितें समजलां. सकयल दिल्ल्या विधानांक लावपी फावो तो पर्याय वेंचून बरयात. पयलें, मे म्हयन्याची सुटी सुरू जाले काय बरोवपी आनी ताचे इश्ट शाळेच्या मैदानार एकठांय जाताले, आंब्या मुळांनी पडिल्ले आसताले, ट्युशनाच्या अभ्यासांत बुडिल्ले आसताले वा दोंगराची भोंवडी करताले. जाप ते आंब्याच्या मुळांनी पडिल्ले आसताले. दुसरें, बरोवप्याचे भलायकेचो आनी संस्कारांचो मंत्र म्हणजेच दीसभर दोंगुल्ल्याचेर भोंवप आनी घरा येवन न्हिदप, रानफळां खावप आनी स्मार्टफोन वापरप, हात पांय धुवन प्रार्थना करून जेवण खावन सुसेगाद न्हिदप व सैमीक वातावरणांत रातभर भोंवप. जाप हात पांय धुवन प्रार्थना करून जेवण खावन सुसेगाद न्हिदप. तिसरें, आयच्या काळार भुरग्यांचें भुरगेपण रानफळां खावन मजेन गेल्लें दिसता, गांवचे संस्कृतायेन आनी मैदानी खेळांत खूब रमिल्लें दिसता, सैमीक वातावरणा पासून पयस गेलां वा स्मार्टफोनांत घुस्पून गेल्लें दिसता. जाप स्मार्टफोनांत घुस्पून गेल्लें दिसता. सोदुया जापो. उतरां खजिनो सोदुया. पयलें, सकयल दिल्ल्या इंग्लीश उतरांचे कोंकणी भाशेंत कितें अर्थ आसात तांचो पाठ वाचून सोद घेयात आनी सोदिल्लीं उतरां रित्या सुवातांनी भरात. इंग्लीश वर्ड, कोंकणी उतरां. एन्थुजिएझम उमळशीक, फॉर्च्युनेट नशीबवान, टेस्ट आस्वाद, सॅटिस्फॅक्शन धादोसकाय वा धादोस, कल्चर संस्कृती, सॅफ्रन केसरी, हॅपिनस खोशी व उमेद, ट्रेडिशन परंपरा. प्रश्न 1. तुमी खंयच्या रानफळां खाल्ल्यात तांचें वर्णन भासाभास करात. जाप हांवें काण्णां, चुन्नां, जगमां, जांबळां, जांब, आंवाळे हीं रानफळां खाल्ल्यात. तुमी खंयची खाल्ल्यात ती तुमी बरोवंक शकतात. दुसरें, गोंयच्या विंगड वाठारांनी वेगवेगळ्या ऋतू प्रमाणें वेगवेगळीं फुलां फुलतात. तांचेर भासाभास करात. जाप गोंयच्या विंगड वाठारांनी फुलां ऋतू प्रमाणें फुलतात. ऋतू म्हटल्यार सिजन. पावसाळ्यांत सुरंगां, आबोलीं, दसण, जायो, जुयो, मोगरीं, चिड्डे आदी. शिंयाळ्यांत रोजां, शेवतीं, दालिया आदी. गिमाळ्यांत चाफे, कांटी, सदाफुली, रुक्मिणी. वर्सभर फुलपी फुलां, गुलाब, दसण, कांटी, सदाफुली. तिसरें, आतां तुमी खंयचे मैदानी खेळ खेळटात. जाप आतां आमी फुटबॉल, क्रिकेट, लगोरी, कबड्डी हे खेळ खेळटात. तुमी दुसरे कसले खेळटात जाल्यार तेय बी बरोवंक शकतात. प्रश्न 4. तुमी भलायकी बरी उरपाक तुमी आनीक कितें करतात तें वर्गांत वर्णन करून सांगात. जाप सकाळीं वेळार उठप आनी रातचे वेळार न्हिदप. दुसरें, दांत दिसाक 2 फावटी घासतात. तिसरें, खेळून येतकच हात पांय धुतात. चवथें, भाजयो आनी फळां सद्दां खातात. पांचवें, सद्दां नितळ आनी निवळ कपडे घालतात. सवें, घरा सकाळीं वा सांजे वेळार व्यायाम करतात. व्यायाम म्हटल्यार एक्सरसायज. पयलो प्रश्न पळोवया. बरोवपी आपल्या भुरगेपणांत जायते खेळ खेळटालो. ताच्या खेळाची म्हायती तुमच्या उतरांनी बरयात. जाप बरोवपी भुरगेपणांत तिवल्या बावल्यांचो खेळ, आपालिपा, लगोऱ्यो, खांट्यांनी, बडयांनी, व्हिरांनी, शिपयांनी, कोयंडोबाल, रिंगांनी आनी फातरांनी हे खेळ बरोवपी आपल्या भुरगेपणांत खेळटालो. दुसरें, पिटकोळी ह्या पाठांत वर्णन केल्ल्या विंगड ऋतूंतल्या फळांची म्हायती बरयात. जाप वेगवेगळ्या ऋतूंत वेगवेगळीं रानटी फळां जातात. गिमांत काण्णां, चुन्नां, जगमां, जांबळां, चिंवरां, चारां, दामणां, चाफेरां, भिण्णां. शिंयांत कणेरां, जांब, ओवूळ धडे, चिचेबोटां, आंवाळे, आसाळीं. पावसांत भेडसां, गोयेटां अशा साबार तरांच्या फळांचो आस्वाद आमकां विंगड म्हटल्यार डिफरंट ऋतूंत मेळटा. तिसरें,
पुर्विल्ल्या काळार लोकांची भलायकी कित्याक लागून बरी उरताली? जाप: पुर्विल्ल्या काळार लोक भायल्या तरेकवार खेळांनी धोपरां कोपर फोडून घेताले, पूण सवंगड्याचो सांगात आनी खेळाची मजा हातून तांची दूख विसरून वताली. ह्या खेळांनी कुडीचो व्यायाम जातालो, आंगातलो घाम वतालो, कुडीक एक सुटसुटीतपणां येतालो. वेळार खाण जेवण तेंय बी घरांत शिजिल्लें, भायल्यान खाणाचो तांकां केन्नाच सोस नासलो. वेळार न्हीद पडिल्ल्यान पुर्विल्ल्या काळार लोकांची भलायकी बरी उरताली. चवथो, पिटकोळेच्या फुलां विशीं बरोवप्यान कसलें उमाळें उक्तायलां? जाप: पिटकोळेचें फूल सादारण वरसभर फुलपी हें 4 पाकळ्यांचेंच आसता, पूण 5 पाकळ्यो आशिल्लें फूल मेळ्ळ्यार ताका नशीबवान मानता हें उमाळें बरोवप्यान उक्तायलां. ह्या पाठांत आनीक खूब उमाळीं आसात, तर तुमी खंयचीय बरोवं शकतात. 5वें, पिकिल्ली पिटकोळी पळयतकच बरोवप्याच्या मनांत आयिल्ले वेगवेगळे विचार कशे तरेन उक्तायल्यात ते तुमच्या उतरांनी बरयात. जाप: पिटकोळी पिकली म्हणटकच गाढ तांबड्या काळशा कोराची जातात, आंबट गोड पिठूळ लागतात. खरें म्हणल्यार फुलां फळांची खरी सोबाय ही झाडाचेरूच आसता. सवणीं पाखे हीं फळां खातना सैमाचें एक अप्रूप आंग पळोवपा सारकें आसता. केन्ना केन्ना घोंसांनी पिकिल्लीं हीं फळां खुटपाक मन येनाशिल्लें. तीं तशींच झाडाचेर सोबीत दिसतालीं, पूण पिकिल्ल्या पिटकोळ्याचो घोंस पळयलो म्हणटकच तोंडान उडोवपाचो मोव आडावंक जायनासलो. 6वें, पिटकोळी ह्या पाठांत बरोवप्याक एके तरेचें रितेपण जाणवता. हें रितेपण कित्या खातीर जाणवता अशें तुमकां दिसता? जाप: बरोवपी भुरगेपणांत आपल्या इश्टा स्ववांगड्या बरोबर खेळटालो, दोंगुल्ल्यांचेर वतालो, वेगवेगळ्या रुतूंतलीं रानटी फळां खातालो आनी शाळेंत वतालो. आयज ती धडे वयली पिटकोळी पळोवन ताचें मन भुरगेपणांत रिगलें आनी अकस्मात पिटकोळेचें 5 पाकळ्याचें फूल हाताक लागिल्ले भशेन दिसलें. पूण ह्यो भावना व्यक्त करपाक ताच्या सांगातान एक उतर बरोवं शकतात. ताच्या गांवचे इश्ट सवंगडी नासले. बरोवप्याचो तो गांव, गांवांतल्यो त्यो यादी आनी इश्टांचो तो सांगात हाचें रितेपण बरोवप्याक आयजूय जाणवता. 7वो, पिटकोळी ह्या पाठाक तुमी दुसरें खंयचें नांव दितले आनी कित्याक? जाप: ह्या पाठाक हांव निसर्गाचो सांगाती हें नांव दितलो, कारण हो पाठ मनशाचे आनी निसर्गाचे ल्हान व्हड जिवाचो संबंद आनी मोग दाखयता. जाप: ह्या पाठाक मनशाचो आनी सैमाचो एकचार हें नांव दितलो, कारण ह्या पाठांत मनशाचें आनी सैमाचें नातें आनी आदल्या काळार मनशांक सैमा कडेन वेळ सारपाक कितलें आवडटालें हें सांगलां. प्रश्न 8, आमी दोंगर रानां कित्याक सांबाळपाक जाय? जाप: पयलें, दोंगर रानां आमकां शुद्ध हवा, उदक आनी पावस दिता. दुसरें, दोंगर रानां जनावरांक आसरो दिता. तिसरें, दोंगर रानां आमकां वेगवेगळीं वखदी झाडां, वखदां, फळां, फुलां, लाकूड दितात. प्रश्न 9, तुमी पळयल्ल्या रानवटी फळांची वळेरी तयार करात. वळेरी मिन्स लिस्ट. सो तुमी बरयात, तुमी कसलीं कसलीं रानवटी फळां पळयल्या पळय तीं, जशीं काण्णां, चुन्नां, जगमां, तुमी बरोवंक शकतात. सकयल दिल्ल्या वाक्यांतलीं विशेशणां वळखून तांचे प्रकार बरयात. विशेशण म्हटल्यार एजिटीव. ती 2 भासाची असतात. एजिटीव ऑफ क्वालिटी, क्वालिटी म्हटल्यार गुण विशेशण ओ गुणवाचक विशेशण, आनी क्वांटिटी म्हटल्यार संख्या विशेशण ओ संख्यावाचक विशेशण. पयलें, सोहेल हुशार भुरगो. सोहेल कसलो भुरगो? हुशार. तर आमचें विशेशण हुशार. हुशार इज द क्वालिटी. तर प्रकार गुण विशेशण वा गुणवाचक विशेशण. दुसरें, म्हजो आजो 75 वर्सांचो आसा. कितक्या वर्सांचो आसा?
75. तर विशेषण कितें जालें 75. 75 हें जालें क्वॉन्टिटी, कित्याक तो नंबर. ताचो प्रकार कसलो संख्या विशेषण. जेन्ना नंबर येता तेन्ना आमी संख्या विशेषण व संख्यावाचक विशेषण अशें म्हणटात. तिसरें, आयज कांय भुरगे शाळेक येवंक नाशिल्ले. हातून कसलें आसा विशेषण. आयज कितके भुरगे शाळेक येवंक नाशिल्ले. आन्सर कांय. तर विशेषण आमचें कांय. कांय परत जालें क्वॉन्टिटी. प्रकार संख्या विशेषण वा संख्यावाचक विशेषण. चवथें, आमचो गांव 5व्या शेतांनी भरला. आमचो गांव कसो भरला 5व्या. तर विशेषण आमचें 5वाचार. तें जालें क्वॉलिटी. प्रकार कसलो गूण विशेषण. क्वॉलिटी सांगता आमकां वा गुणवाचक विशेषण. 5वें, रुपा सदांच वर्गांत पयलो क्रमांक घेता. कसलो क्रमांक घेता पयलो. सो पयलो जालें क्वॉन्टिटी. ताचो प्रकार कसलो संख्या विशेषण व संख्यावाचक विशेषण. प्रश्न 2, सकयल दिल्ल्या वाक्यांतले अव्यय वळखून ताचे प्रकार बरयात. तर अव्ययाचे 4 प्रकार आसात. ते म्हटल्यार क्रिया विशेषण अव्यय, संबंधी अव्यय, जोड अव्यय आनी उमाळी अव्यय. पयलें, जेन्ना तूं न्हिदलो तेन्ना मामा आयिल्लो. तर पयल्या वाक्यान 2 वाक्यां आसात. जेन्ना तूं आयिल्लो. केन्ना आयिल्लो जेन्ना जालो टायम. तर पयलो अव्यय जालो आमचो जेन्ना. क्रिया विशेषण तेन्ना मामा आयिल्लो. तर तेन्ना जालें आमचें दुसरें क्रिया विशेषण. दोनूय एक्शन वर्ड्स. क्रिया विशेषण. दुसरें, वखलां बगर म्हाका दिसना. हातून अव्यय खंयचो बगर. बगर म्हटल्यार संबंधी, कित्याच्या संबंधान उलयता. ताचो प्रकार संबंधी अव्यय. तिसरें, शी सायबा गरमेन नाका जालें. शी सायबा, आवयस असले आमी ताका उमाळी अव्यय म्हणटात. ज्या उपरांत एक्सक्लेमेटरी मार्क आसता ताका आमी उमाळी अव्यय म्हणटात. तर ताचो प्रकार जालो उमाळी अव्यय. चवथें, रिटान बॉल नेटान मारलो. कसो मारलो नेटान. नेटान हें क्रिया जालें, तें एक्शन. तर क्रिया विशेषण. 5वें, बाजारांत आमी कपडे आनी बूट घेतले. तर हातून अव्यय खंयचो आसा आनी, कित्याक तो 2 वाक्यांक जोडटा. तर आमी ताका आनीक आमी जोड अव्यय म्हणटात. हो ताचो प्रकार. प्रश्न 3, सकयल दिल्ल्या अव्ययांचो वाक्यांत उपेग करून बरयात. पयलें, आरे रे. तर जाप पळोवया. आरे रे तो भुरगो सकयल पडलो. तुमी कितेंय बरोवंक शकतात. आरे रे ताच्या घरार झाड पडलें. दुसरो, खातीर. जाप, देशा खातीर जवानांनी आपले प्राण दिले. तिसरें, ना जाल्यार. बेगीन चल ना जाल्यार बस वतली. चवथें, आब्बा. आब्बा केदो व्हडलो रूख. 5वें, थंय. हो पुस्तक काड आनी थंय दवर.